आयज अख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांक हांव मना काळजांसून तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. खूप खूप तुमचे देव बरें करूं. कित्याक ज्या प्रमाणे आयज तुम्ही जी उपस्थिती लावन सकाळच्यान हांव म्हाज्या ऑफिसा कडेन 11 येयलेलो तो 11 ते रातचे आता 12 जायसर हांव म्हाज्या ऑफिसान आसा. आनी ऑफिसान ही जी 12 वरां जी हांव रावला हांगा ऑफिसान जाल्यार जे हिसपान तुमचो जो म्हाका सहकार मेळ्ळो, सपोर्ट मेळ्ळो आनी जे हिसपान तुम्ही अख्ख्या मुरगांवचे लोक आयज म्हाका वाडदिवसाची शुभेच्छा दिवपाक लागून तुम्ही येयले. म्हाका हांवें स्वता पळयले की तुम्ही लोक 2-2 वरां 3-3 वरां लायनीक रावले म्हाका विश करपाक लागून. जे पाशेस काडून इतलो टायम तुम्ही रावले, खरेंच तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट करपाक सोदता हांव. आनी त्याच प्रमाणे थोडे लोक पावना हांगा, त्यात त्यांची म्हाका शुभेच्छा मेळ्ळा, मेसेजीस मेळ्ळा, त्यांचो फोन कॉल येयलो. तुमकां सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तुम्ही जो म्हाका वाडदिवसाच्या निमतान जी तुम्ही शुभेच्छा दिलेली आसा तसो बाकीचो आमचो गोंयचो लोक जेंच्यांनी म्हाका शुभेच्छा दिवपाक मुद्दाम म्हाज्या ऑफिसान येयले, फोनाचेर सांगले, शुभेच्छा दिली. आमचे आमदार जे म्हाजे कलीग आसात ते हांगा येयले, आमचे मंत्री माझे मित्र ते हांगा येयले, मंत्री लोक सगळे जाण हांगा येयले. अशें आमचो पार्टीचो अध्यक्ष हांगा येयलो, पार्टीचे सगळे ऑफिस बेरर येयले. सगळ्यांनी म्हाका शुभेच्छा दिवपाक खूप खूप आनंद जालो आयज. आनी जो विश्वास तुम्ही आयज म्हाजेर दवरलेलो आसा आनी ह्या विश्वासान जे तुम्ही आयज सगळे जाण म्हाका शुभेच्छा दिवपाक येयलेले आसा, इतले व्हड संख्यान हांवें सुद्दां केन्ना अपेक्षा करूनासली की इतले व्हड संख्यान तुम्ही येतले म्हणून. बट खरेंच आयज मनाक म्हाज्या खूप खूप लागलेले आसा तुमची जी प्रेम जी तुम्ही म्हाजेर दाखयलेले आसा आनी जे सदांच तुम्ही तुमचो जेन्ना आशिर्वाद दिवपाचो टायम येता सदांच म्हाज्या बरोबर रावता आनी तुम्ही आयज वाडदिवसाच्या निमतान शुभेच्छा दिवपाक येयलेलो आसा. असोच हांव तुमच्या बरोबर सदांच रावतलो. पयलींय रावलेलो आसा, आतांय रावतलो आनी फुडेंय तुमच्या बरोबर सदांच रावतलो हे हांव तुमकां वचन दिता आयज म्हाज्या वाडदिवसाच्या निमतान. आनी तुमकां सगळ्यांक परत एकदां म्हाज्या मना काळजांसून म्हाज्या फॅमिली कडसून सगळ्यां कडसून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. करप कितें करप हें काम पार्टीच्या हायकमांडाचें आनी चीफ मिनिस्टराचें. पूण तुमचें नांव आयकूंक येवंक नांव पेपर घालत आसता, कोण घालता आनी कितें घालता हांव तें वाचपाचें सुद्दां सोडलें आसता. थँक्यू. हांव प्रत्येक बड्डेक संकल्पाच्या विश करपाक हांगा येता. संकल्प म्हजो बरो खूब वर्सां पयलींचो आमी त्या संकल्पाचो बापूय म्हजो बरो आमी, पद्मनाभ बाप होय म्हजो बरो आमी. ताका लागून संकल्पा कडेन म्हजें सामकें लागींचें रिलेशनशीप. न चुकता करप कितें करप हें काम पार्टीच्या हायकमांडाचें आनी चीफ मिनिस्टराचें. पूण तुमचें नांव आयकूंक येवंक नांव पेपर घालत आसता, कोण घालता आनी कितें घालता हांव तें वाचपाचें सुद्दां सोडलें आसता. थँक्यू. हांव प्रत्येक बड्डेक संकल्पाच्या विश करपाक हांगा येता. संकल्प म्हजो बरो खूब वर्सां पयलींचो आमी त्या संकल्पाचो बापूय म्हजो बरो आमी, पद्मनाभ बाप होय म्हजो बरो आमी. तो डाऊन टू अर्थ म्हणजे तेज्यानी म्हजी वळख म्हणजे हातांनी आनी बरोबर खूप वर्सां काम केला, कार्य केला. म्हणजे काम करपाची पद्दत पयली आहे. आतां पयली गोष्ट पयल्या युवा मोर्चे युथ प्रेसिडेंट गोंयचो आसतना तेन्नाय काम पयला, खूब अनेक वर्सां काम पयलें आसा. आतां तो सद्या जेन्ना म्हाका प्रवेश जाले उपरांत सुद्दां ज्या पद्दतीन तेणी सगळ्यांक समावन घेतले आसा, पार्टीचें कार्य जे पद्दत तो करता आनी एक मास लिडर म्हणून तो आयज हे जाल्ले आसा. प्रत्येक कामाक कार्य तशेंच म्हाज्या प्रवेश जाले उपरांत नवीन अशें कांय न्ही, तर तेणी सगळें आत्मसात करून घेवन आयज बऱ्यापैकी ग्रासरूट लेवलाक सगळे कार्यकर्ते घेवन काम करतात. आनी खरेंच तळांतलो म्हणजे लोकनेता असो अशा पद्दतीचे हे आता म्हणजे अशा लोकां बरोबर रावपी मळी असो. आनी ताका लागून हांव ताका वाडदिवसाच्या शुभेच्छा दिता. खरेंच लोकनेता कसो आसचो जाल्यार बाबा संकल्पा कडेन पळोवपाक शकता, सदींच तो लोकां बरोबर आसता असो हांव दिता. आनी ताजो आयज वाडदिवस ताका हांव बरी शुभेच्छा दिता आनी देवा कडेन मागता की ताचें बरें आरोग्य ताका लाभचें. शाळा मिनिस्टर बी कोणाक दिवप कितें म्हणजे सीएमाचे आहात ते आमी उलोवपाक शकना त्या सीएमाचे ध्येय साध्य करपाचें आसा. एक कमिटेड डेडिकेटेड पर्सन ग्राउंड म्हणजे सामको ग्राउंड लेवला वयल्यान डाऊन टू अर्थ म्हणटा तशें ताजें हें आसा. आनी प्रत्येक दिसाक कश्ट घेवपाची, मेहनत घेवपाची, जिद्दीन आपल्या लोकां खातीर लडपाचो तांचो एक बाण आसा. सो आय विश हिम ऑल द बेस्ट इन अँड गुड फ्युचर इन पॉलिटिक्स. कारण संकल्प हो जरी आतां जशें सरान सांगला तशें
संकल्पाचो बापूय पद्मनाथ ताचे काका दिगंबर हे आमचे खूब वर्सां पयलीं 30 वर्सां पयलीं हांव भुरगेपणांत महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षा बरोबर आसतना ह्या तांच्या काका बरोबर तांच्या बाबा बरोबर काम केल्लें आनी आतां संकल्प म्हजो मित्र ताका ह्या वाडदिवसाचे खूब खूब भरभरून मना काळजांतल्यान शुभेच्छा. ध्येय साध्य करपाचें आसा एक कमिटमेंट. संकल्प आमोणकार आयज आपल्या लायफाची म्हणटा ताची 50वे बर्थडेचो सेलिब्रेट करता आणि त्या निमतान ताका विशेष दिवपा खातीर आमी आयिल्ले. म्हजे बरोबर हांगासर चंद्रकांत बाब गांवसुरी आसात ते सगळे जाणां मेळपाक आयिल्ले आसात ताका. आणि संकल्प बरें काम करता कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर लोकां भितर रावन तो काम करता आणि लोकांचे प्रश्न सोडोवपाचो यत्न करता आणि विधानसभे भितरूय बरें काम ताचें चल्लां. सो ह्या समयाचेर ताका बेस्ट विशीस दिता आणि तेजे फुडें अशाच पद्दतीन मुखार तो बरें जायत वचचें अशें देवाक लागीं मागता. संकल्प आमोणकार आयज आपल्या लायफाची म्हणटा ताची 50वे बर्थडेचो सेलिब्रेट करता आणि त्या निमतान ताका विशेष दिवपा खातीर आमी आयिल्ले. म्हजे बरोबर हांगासर चंद्रकांत बाब गांवसुरी आसात ते सगळे जाणां मेळपाक आयिल्ले आसात ताका. आणि संकल्प बरें काम करता कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर लोकां भितर रावन तो काम करता आणि लोकांचे प्रश्न सोडोवपाचो यत्न करता आणि विधानसभे भितर